Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. 5 accused in shocking gang rape of mentally challenged woman in Margao, sent to 7-day police custody. Mysterious excavation in Durar Mapsa causes safety concerns as commuters navigate hazardous area. And now for the news in detail. The 5 accused in the gang rape case of a mentally challenged woman in Margao were granted 7 days of police custody by JMFC Margao. The shocking incident involving young men from Vasco took place at a guest house in Kansaulim after the woman was abducted from the Margao KTC bus stand. Here's our reporter Ramesh Naik Raut with the details. काल जो इन्सिडेंट जालेकडे आसा वा इन्सिडेंट खरेंच लज्जेची गजाल आसा आनी हो 5 जाणांनी एक जे डिसेबल भुरगीं आसा मतिमंद भुरगीं आसा हेजेर जो रेप केला आनी किडनॅप करून तेंचेर गँग रेप केला हेच खातीर सगळी थरांतल्यान निशेध व्यक्त जाता आनी सगळे लोक जे आसात व बेजार जाले कडेन आसा आनी प्रत्येक जाणाच्या तोंडांतल्यान येता की तांकां फाशी दिवची म्हणून पूण फाशी दिवपाचें काम जें आसा हें कोर्टाचें आसा कोर्ट लोक ते टायमार जी शिक्षा दिवपाक जाय ती दितलो पूण तेच पयलीं जे 5 जाणांक अरेस्ट केले तांकां आज JMFC कोर्टाक प्रोड्यूस केले मडगांव आनी तांकां सद्याक 7 दिसांचो पुलीस रिमांड केले कडेन आसा. सद्याक फातोर्डा पुलिसांनी काम बरें केले कडेन आसा आनी फुडली इन्व्हेस्टिगेशन आसा हें जी SP आसा सुनीता सावंत आनी त्याच बरोबर तेच्या अध्यक्षे खाली जो DYSP सिद्धांत शिरोडकर आसा ह्या फातोर्डाचो PI आसा नेथन हेणी बरें काम केलें आनी हें इन्व्हेस्टिगेशन करता आनी तितून भितर आज जी आवडा वेग आसा बायलांचो एकवट आसा हेणी एक लेटर बरयले कडेन आसा आनी ह्या लेटराक कितें बरयलां आनी कितें आसा आनी कितें ती मागता हेंय आज आमी तेचे कडल्यान जाणून घेवया कित्याक सद्याक बायलो ह्यो सेक्युअर ना हें सद्याक हेजे वयल्यान केले जाले कडेन आसा आनी दुसरें क्रायम चोरयो क्रायमा भितर म्हळ्यार चोरयो मर्डर ह्यो रेप केसीस त्याच वेळ ड्रग्साचो धंदो झगडीं ही सगळीं ती आसात ती सद्याक जायत आसा हेजेर कंट्रोल म्हणटना आज ह्याच हेजेर आमी आवडा वेग अशी आसा बायलांचो एकवट हेचे कडेन विचारून घेवया कितें सांगूंक सोदता आनी तुवें जें लेटर एक कितें बरयलां तेजेर कितें ह्या खातीर लेटर बरयलां हें आज आमी तेचे कडेन विचारून घेवया. गँग रेप पळय जालें आमच्या सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टान ती गँग रेप कंडेमनेबल म्हणजे लोकांक इतलें वायट दिसलां इतली किळस जाली की असल्यो गोश्टी आमचे वाठारांत जाल्यो म्हणून आनी असल्यो गोश्टी केन्नाय जावपाक जायना आनी कोणीय ताका सहमत आसपाक जायना. सगळ्यांचें एकूच म्हणणें की तांकां कडक पनिशमेंट जावचो इन्व्हेस्टिगेशन अशें जावचें की तांकां कडक पनिशमेंट जातलो आनी असल्यो गोश्टी परत कोणूय डेर करचो ना करपाक. आमची सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलीस जिणें टिम्स फॉर्म केल्यो डेप्युटी सुप्रिंटेंडंट्स आनी टीम फ्रॉम वेरियस पार्ट्स ऑफ सावथ गोवा फॉर्म करून फक्त विथ टेक्नॉलॉजिकल इन्फॉर्मेशन आनी एक्सपर्टीज तांची इन्व्हेस्टिगेटेड एक्सपर्टीज घेवन तांणी विदाउट क्लू म्हणटा तशें हे 5 जाणांक तुरंत धरले. तांची गाडी वापरली ती धरली आनी जी जस्टीस फुडें जावपाक जाय ताची तयारी जाल्या पूण तेच बरोबर म्हजें म्हणणें कितें की आमी असल्यो गोश्टी जातरीच एक्शन घेतलें हेजे बरोबर हांव कौतूक करता पूण तेच बरोबर म्हजी एक मागणी केल्या हांवें आमचे SP की असल्यो गोश्टी आमी जावपाक दिवपाक जायना. आनी आमचें एक सजेशन कितें एक म्हणजे पेट्रोलिंग पळय जाता ते पिनफोर्समेंट नाका नाजाल्यार PCR वॅन तांणी रातचे सांज जाली की रावंड घेवचे खंय बायलो बस मेळूं ना एके कारणां लागून थंय उरल्या बस स्टॉपाचेर बस स्टँडाचेर किंवा रेल्वे स्टेशनाचेर जाल्यार तांकां मदत करपाक की ते असले बळी पडपाक जायना आनी असलो लोक तांचो फायदो घेवपाक जायना म्हणून हें म्हजी पयली मागणी. दुसरी म्हजी मागणी कितें की आमी प्रिवेंशन स्टेप्स घेवपाकूच जाय आनी म्हाका विश्वास आसा आमची SP सावथ आसा तरी खूब सिटिजनांचो कॅर घेता ती आनी हे सृश्टीन कितें तरी एक प्रोग्राम करचो प्लॅन करचो आमचे तरी सगळ्यांत सुद्दां सपोर्ट आसा प्लॅन करचो की प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. एक चिंतपा गजाल हितून न्हू की हे 4 जाणांची कापोस्ताद चोयाय mentally unsound girl, you all are 4 of you all raping her.
इट्स सच अ डिस्ग्रेसफुल एक्ट. हिंगा म्हाका विचारपा जाय आतां तुमी कित एक्शन घेतले पुलीस कित्याक फ्रॉम टॉप टू बॉटम तुमी चोवपाक गेल जाल्यार लॉ अँड ऑर्डर हॅज कॉलेप्स्ड इन गोवा कंप्लिटली. इंडिया तर कॉलेप्स जालोली आहा आनी आतां गोंयाकूय सामकी कॉलेप्स जालो आहा. तेका लागून हिंगा कोण चोवपाक गेल्यार कोणाची भिरांत ना. आयज तूं मार हाल सोकाण तूं सुटोता. आयज तूं रेप कोर हाल सोकाण तूं सुटोता. तुवें आयचे दिसा कित कोत न्हू ते तुज्यान ओवरनायट पे कोर तूं सुटोता. कित्याक ऊंच ते सकल इज फॉर सेल्ड ऑल द डिपार्टमेंट. कोणाची भिरांतू ना आनी एका लागून भिरांत ना म्हूण एका लागून एसोले एक्ट जावपा पावताय. सपोज पुलीस तर एक्शन घेताय जाल्यार बाबा म्हाका विचारपा जाय पुलिसां कडेन इतल्योय रेप केस जालो आहा इतलेय विक्टीम तुमी दोन हाडो आहाय तांकां एट द एंड रिजल्ट कितें. रमेश नायक राउत, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365. In Mapsa's Durer, a deep trench has appeared in front of the Honda showroom, but the purpose of the excavation remains a mystery. With no signs or safety measures in place, the area is hazardous, especially at night when it's unlit. Pedestrians and vehicles navigate this risky spot without any barricades, leaving commuters puzzled and concerned about the lack of precautions for public safety. Here's our reporter Nitiksha Gaukar with the ground report. म्हापसा धुळेरांत एक्टिवा शोरूमा मुखार हांगा खणून दवरला. हांगा कित्याक खणून दवरला? हांगा कसलेय सायनबोर्ड ना, तशेंच हांगा सेफ्टी मेजर्स ना. संबंधीत यंत्रणेन खंय तरी हांगा लक्ष दिवपाची गरज आसा. बिकॉज हो मेन असो रस्तो कितल्योश्योच गाडयो हांगासरल्यान यो वच करता. तशेंच खुबशी येरादारी हांगासरल्यान जाता. सो संबंधीत यंत्रणेन हांगा खंय तरी सायनबोर्ड्स लावपाक जाय आशिल्ले. तशेंच खंय तरी सेफ्टी मेजर्स हांगा घेवपाक जाय आशिल्ले. पूण हांगा कसले सेफ्टी मेजर्स आमकां हांगा घेतिल्ले पळोवपाक मेळना. सो बेगीनच्या बेगीन जाता तितल्या बेगिना हे हांगा कित्याक खणून दवरला. तशेंच हांगा जाय ते सायनबोर्ड्स तशेंच खंय तरी हांगा सेफ्टी मेजर्स आयज घालपाची गरज आसा. आतां हांव उबो आसा दुयेरान होंडा शोरूमाचे ऑपोजीट. आतां तुमी हांगा सिट्युएशन पळया, म्हाज्या फाटल्यान सिट्युएशन पळया. हांगा रोड खणलेले आसा. आतां हेतून कितें केबलिंग वर्क जातले कितें ना, सिवरेज जातले केबलिंग जातले ते कोणूच नको. कित्याक हांगा बोर्डूच ना. आतां तुमी म्हाका सांगात आतां हे खणून दवरला, एकूय सेफ्टी सायन ना, सेफ्टी रिबन बांधलेले ना. वर्क इन प्रोग्रेस, वर्क इन कितें आसा, कसले वर्क करता अंडर PWD, आतां म्युनिसिपालिटी, रोड कितेंच ना. आतां हे सेफ्टीचे कोण पळोवपाचे? आतां सगळे टेंडरान तुम्ही पास करता, कॉन्ट्रॅक्टराक अलॉट करतात तुम्ही. कॉन्ट्रॅक्टराक हे नासता, टर्म्स अँड कंडिशन ना. कसलेय टेंडर तुम्ही पास करता, पैसे मेवले, बॉलस भरले, खाल्ले म्हणजे जाले. आता हेजे टेंडर पास झाला म्हणजे तुम्ही हेजेर एक रूल म्हणजे कितें ना. आता हो कॉन्ट्रॅक्टर काम करता, तुम्ही कोणीय PWD आसूं, म्युनिसिपालिटीचे आसूं, कोण येवन चेक करचे ना. हांगा खणलेले रोड आसा, हांगा सायन बोर्ड आसा कितें ना, हांगा सेफ्टी आसा कितें ना लोकांचे, हे कोण पळोवचे? हांव आमदाराक विचारता, जाता तितके बेगीन तो एक्शन घेवंक जाय. म्युनिसिपालिटी आजकाल कामूच करिना. आता आमदाराचे फॉलोअपचेर म्युनिसिपालिटी चलता. आता म्हणजे हांव आमदाराचें नांव घेता की आमदार हेतून लक्ष घालचे आणि जाता तितके हांगा सेफ्टी पयलीं घालचे, मागीर हांगा काम करचे मेन रोडाचेर. हे NH रोड हा, भितरले रोड न्हू, सर्वीस रोड बीन न्हू. NH रोड हा म्हणजे हेजे पयलीं प्युरिटी दिवंक जाय आणि जाता तितके बेगीन हेजे पयलीं रेक्टिफिकेशन करूंक जाय आणि हांगा सायन बोर्डी पयलीं जाय. नाजाल्यार काम बंद करचे, नाजाल्यार आमी काम बंद करतले सेफ्टी करिना जाल्यार. Nitiksha Gaukar, Manish Parab and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Garbage has become a growing concern in Goa, with piles now appearing on highways like NH66 in Navelim.
Locals are frustrated as irresponsible dumping continues with bags scattered along the roadsides. There is a rising fear if this trend persists, the highway will soon resemble a massive garbage dump. Here's our reporter Ramesh Naik Raut with more on this ongoing issue. आज गार्बेज जी आसा ही गार्बेज खूब सतावपा लागले कडेन आसा आनी गार्बेज लोकच करता आमीच करतात पूण आमकां जे तरेन आमी करून दिवपा जाय पंचायती या म्युनिसिपालिटी ते आमी करून दिवपाक शकनात आनी हेजे खातीर आज गार्बेजीचो जो नरकासूर आसा वो खूब वाडत गेले कडेन आसा आमी लोकां कडेन मागतात की लोकांनी मातशे गार्बेजीची तुमी बरे भशेन विल्हेवाट लावची नाजाल्यार जे पंचायती कोण येता जाल्यार तेंचे कडेन दिवची म्युनिसिपालिटी येता जाल्यार म्युनिसिपालिटी दिवची आज तुमकां आमी अशीच गार्बेज जी आसा ही हायवेचेर दाखयतात आनी इंटरनल रोडाचेर दाखयतात आज हायवेचेर पळय जी गार्बेज घातल्या सध्या हायवे आनी हे जे रोड आसात हे सध्या गार्बेजीचेच रोड जाल्ल्या भशेन जाले कडेन आसा कित्याक प्रत्येक जण हाडटा आनी रस्त्यार उडयता म्हणटा रस्तो वो रस्तात म्हूण आतां कळले कडेन आसा आनी हेचे खातीर हेजेर उपाय म्हूण तो कोणी काडपाक शकना लोकांक जेन्ना आमी विचारले त्या टायमार लोक म्हणटात तांकां फायन जी आसा ही खूब करूंक जाय फायन वाडोवपाक जाय आनीक दुसरे वटेन आनीक लोकांक विचारले ते म्हणटात की CCTV बसोवपाचे आनी ह्या CCTVचेर जे कोण गार्बेज उडयतात हेंकां फायन मारपाची आतां प्रश्न येता की कितले CCTV खंय बसोवपाचे आनी ते मेंटेन करतलो कोण आज आमचे हितून कितलेशे असले प्रोजेक्ट आसा ते मेंटेनन्स नासले कारणान ते साम पोना गेले कडेन आसा आनी ह्या गार्बेजीचेर जर CCTV बसयले जाल्यार ते मेंटेन करतले कोण हो एक प्रश्न निर्माण जाल्ले कडेन आसा आतां जाता ती ट्राय करपाची ट्राय केले शिवाय कांयच जायना पूण ही जी गार्बेज आसा ही खंय तरी निवळ जावपाक जाय आनी ही निवळ जाता जाल्यार लास्ट सरकारान हेजेर खंय तरी उपाय काडचो आनीक लोकांक बरी जीवन जीवची म्हणून मागतात मेन नॅशनल हायवे ज्या जाग्यार टुरिस्ट आणि भरपूर लोक वॉकिंग बी वयता त्या जाग्यार कमीत कमी एक 5-6 फायट आमी न्यूजाचेर बी घातले सगळे केला पण हे ज्या जाग्यार घाण हाडून लोक उडयता ते बी शिस्त नासता आनी गोंयाकार म्हणून आपूण सांगतना तांकां गर्व कशी दिसता म्हणून कळना कित्याक सलूनवाल्याचो आख्खो गार्बेज हांगा पावला तेंगे केस आनी जे लोक टेलरिंग करता तेंचो आनी स्पेशल जे रातीक जे शेफ बी आसता तेंगे बुफे बी आसता तेंचो बी सगळो घाण हाडून हांगा उडयता तर हेजेर कोण लक्ष दिवपाक जाय हे पंचायती बाबडे कितें आहा तेंच्यान जाता तितले करता आनी सर्टन एरिया जे PWDचे अंडर येता तेंची एजन्सी बी आसता खंय आतां म्हाका कळून येला तर ते एजन्सी मार्फत कित्याक साफ बी करून घेयना हे कांय कळना आनी आयज आमचे गोंय नॅशनल हायवे जो चालू जाला त्या जाग्यार फूल ट्युरिस्ट भायले येता वयता ते चोवन देखून बाबडे लज येता आमकां की बाबा अशी इतली घाण रस्त्यार हाडून लोक उडयता ताका लागून आमी अपील करता PWD कडेन की तेंच्यान लक्ष दिवचें आनी जात तितले बेगीन आख्खो गार्बेज क्लियर करचो आनी खंय तरी दिसता की CCTV कॅमेरा हाडून नॅशनल हायवेचेर बसोवप म्हणून आमी कितली फाटी सांगला पण अजून लक्ष दिलें ना तेजेर हांव सांगता की चडांत चड लक्ष दिवचें PWD आनी आपलो काम आपल्या वेवस्थीत प्रमाणे करचें म्हणून अपील करता हांव तेच वजाप जाता आमगे गोंयकारांचे आयज आमगे पंचायत एवरी वीक गार्बेज कलेक्ट करता घरा कडच्यान रस्त्यार सगळ्या भोंवन गार्बेज कित्याक आमगे थोड्या बाना थंय आमी हें कोताय हो लोक बरें सेग्रेट करता आगे पंचायत इतले हें कोता पंचायत गार्बेज वता आसतना तुमी आनी आजून ती रस्त्यार उडयताय घरा पळय पंचायत रस्त्यार पंचायत वता आतां फॉर एग्जाम्पल तुवें सजोड रोड वयतो गाड्यार मेन रोड आनी थिंग आतां करपाक गेल्यार इतली गार्बेज हांव म्हणटा हे लोकांची हें कितें पंचायती तुजें गार्बेज एवरी वीक कलेक्ट करता आसतना तुमी रस्त्याचेर उडोवपाक कारण कितें आनी हांव मागता हें सांपड तेका पंचायतीन हेवी ताका फायन घालचें तेन्ना एक सुदरतलें नाल्यार सुदरपा नाय गोंयांत. रमेश नायक राउत, समृता खणगांवकार and सानिका नागवेकर for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And lastly, for the weather, Goa is set for a calm and dry Sunday with clear skies expected throughout the day across both North and South Goa districts. The weather will remain pleasant with no significant changes in temperature as the maximum is forecasted to reach around 34 degrees Celsius while the minimum will hover around 21 degrees Celsius. The morning may witness shallow to moderate fog, particularly in some areas, followed by haze as the day progresses. However,
Residents need not worry about any weather disruptions as there are no weather warnings in effect for the Goan coast. The outlook suggests a clear trend of clear weather with minimal cloud cover. Whether you are heading to the beach or exploring the scenic hills of Goa, it's a great day to enjoy outdoor activities. Just keep in mind the potential for early morning fog, which could clear up by midday, leaving a bright and pleasant afternoon ahead. Pleasant, dry weather for Sunday. Shallow to moderate fog very likely. Mainly clear sky with haze likely in the morning. Temperature expected to remain stable. Maximum and minimum temperature on Sunday 34 degrees Celsius and 21 degrees Celsius. No weather warnings for Goan coast. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin, and for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv, follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.